फ्रांसीस शावेराक मागणी. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियारो, जेजूच्या मोगान तुजे काडी सगळ्यांच लासताले, देखून जेजूचे नाव आनी सुरवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेखून कसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनोती मागता. जोड एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सप्ता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्मा सोवे बापाक वाकांता. आमेन.